गीत की उमिया A14 पेज नंबर 7 A14 बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमीन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित आत्म्याचो एकवट तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. मोगाच्या बाबा भयणानो, आयज पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाजी परब समरंभता. ही त्रित्वी जावन आसा बाप पूत आनी पवित आत्म्यो, एक देव ते एक जाण, आनी हांची वेगवेगळीं कार्य रोचणार, सोरवंडार आनी घोठाय दिनार. तर मोगाच्या बाबा भयणानो, ह्या मिसा बलिदानान आमी वांटो घेता आसतना खेरीतपणी हो त्रित्वेचो गूट आमच्या जिवितांत नियाडूंक, आमचे कुटुंब पवित्र करूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आनी फावो ते परी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया. आनी सगली बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा, आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोर अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. आमी भोव पवित्र त्रित्वेक महिमा दिवन म्हणुया, महिमा देवाक ऊंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इस्ता संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोमिया देवा
देवाची श्री तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस पवित्र एकलोस ईश्वर एकलोस परमेश्वर आमीन प्रार्थुया ह्या वेळार सगळे आमी आज जोडुया आनी ओकेपणांतल्यान आमच्यो गोरसो बापाच्या पांयासो शिंदरुया आमकां दर एकल्याक बरी भलायकी काळसामोनाची शांती मागुया जायते कुटुंब हे पिडेन कश्टवता तांचोय उगडास करुया तांचे पासत मागुया जायती जाणां आपलो वाडदीस हेर सुमरुमण्यो सुमरुमता तांचे पासत आमी मागुया देवा आमच्या मोगाड बापा तुझ्या अनोन जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुझ्या सासनीक शब्दाक तुज्या पवित्र करणाऱ्याक आत्म्यांक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गूट मनशांक उगडापो केलो खरो भावार तुवें आमकां उच्चारूंक दिलाय देखून सासनीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी तिचे शक्तीच्या पोरसोळीत करण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां त्रियेक सणांक त्रियेक देवाक खालतेपणी आमी प्रार्थन करता सगळ्या काळजांत तुमची मोहिमा वाखाणूंक आनी ही आमची भुजोण तुमकां मानो म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तुजो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमीन दुसरे सोमुतीचे पुस्तकावेले वाचप मोयजेसान पोरचे कडेन उलोवन म्हणले देवान प्रितुमेर मनशाक रोचला तो दीस तावन आयज पर्यान तुजे आदी सोरून गेल्यात त्या काळा लागीं अशें विचार अंतरोलाचेर एके शिमे तावन ते दुसरे शिमे पर्यान येदी व्हडली वोस्त घडल्या जायत वो घडल्या म्हूण कोणें आयकलां तरी उज्या मोदें रावून उलयतल्या जिव्या देवाचें उतर तुमी आयकलां तशें केन्ना तरी खंयचेय पोरजेन आयकलां आनी आयकूंक तीं जिवी उरल्या जायत खंयचोय देव कोश्ट धाडून अजापां विजमितां करून झूज मांडून आपलो पदवेदार हात आनी बोलिश्ट बावळो उबारून व्हड भिरांतीन भिरांत दाखोवन दुसऱ्या राष्ट्रां मदें आपणाक एक राष्ट्र विचून काडूंक फुडें सरला जायत हें सगळें सरस्परां तुमच्या देवान तुमच्या दोळ्यां मुखार इजिप्तान तुमचे खातीर केला तर आयच्या दिसा हें आयकून घेयात आनी तुमच्या काळजांत सांबाळून दवरात उंच स्वर्गार आनी काला संवसारांत सर्वेस्पोर एकलोच देव ताचे भायर दुसरो कोण ना तुमकां बरें जावचे खातीर आनी तुमच्या फाटल्यान तुमच्या भुरग्यांक बरेपण मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर देव तुमकां दितलो त्या देसान सदांच तुमी जियोचे खातीर आयज हांव तुमकां दिता त्यो ह्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर आमचो जो बाब
असो जाऊं दी जी पोजा देवान विचून काढल्या ती खरेंच पागी सोगली मोडुया जी पोजा देवान विचून काढल्या ती खरेंच पागी सर्वेश्वराचे उतर खरेंच खरे सोगली ताची कर्तृत्वा विश्वासीपणाची नीत आणि प्रमाणिकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची सर्वेश्वराचे प्रीतीन संसार उपोट बोलला जबाब जी पोरसा देवान विचून काढल्या ती खरेंच वागी सर्वेश्वराच्या उतराक मळब गडम आयले ताच्या तोंडांतल्यान सुस्कारान अंत्रलाची सगळीं लश्करां उपजल्लीं एकाच उतरान ताणें सगलें रोचलां ताणें हुकूम घालो आनी आसा तें सगलें वर्तून आयलें जबाब जी पोरसा देवान विचून काडल्या ती खरेंच वागी सर्वेश्वराची कोण भक्ती करता ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास देवता तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो तोच तांकां दुकोळ्याच्या काळार दानो दितलो जबाब जी पोरसा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी आमचो आत्मो सर्वेश्वराची वाट पळोवनूच आसा ताच्या भायर आमकां आदार ना राखूण ना जसो ताचेर आमचो विस्वास सर्वेश्वरा तशीच आमचेर देवूं तुजी प्रिती जबाब जी पोरसा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी बागीवन पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेले वाचो बाबा भयणीनो देवाचो आत्मो चलयताय तितलीं देवाचीं भुरगीं तांकां आनीक एक पावट भिरांतीन व्हरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोत्ता तो आत्मो तो आमकां आबा मुणगे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बाराबोर आपुणूच गोवाय दिता म्हणटोच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता होय दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची ताचे बराबर मोहिमेवन जातले जाल्यार ताचे बराबर आमी कोस्ट मात सोसूंक जाय देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार उद्गार Zoi, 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 zor bes porra Zoi, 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 zoi Zoi, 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 zor bes porra Zoi, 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 zoi Moima bapak, ani putak, ani povit atmyak Zo asa जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक जोय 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 सोर बेस पोरा जोय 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 सोर बेस पोरा जोय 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 सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं तुमचे सवी आसूं माथिबा भरमणी जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मय मातका सोमिया एक राशीस गालेल्याक जेजून आपणांक मेडूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले ताका पडेना फुडें ते ताच्या पांयां पडले तरी तांतले
थोड़े दुबावले। जेजून फुडें सरून म्हटलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या, म्हणटोच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शीस करात। आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन तांकां पवित्र स्नान दियात। आनी सदांकाल होय संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्त। मोगाच्या इस्तानो, आयज पवित्र सभा भोव पवित्र त्रित्वेची परब सोमरोमता। इस्तानो, बाग्योंत आगोस्तीन एका दिसा पासोयेक एके वेळेर गेल्लो आसतना तो एका सुपुल्ल्या भुरग्याक पळयता। वेळेर कशे भाशेन एक ल्हानशी शिपी घेवन वेळेर एक होल मारता आनी उपरांत धांवून वचून सोमदिरांतलें उदक हे शिपयेन घेता आनी त्या होलांत व्हरून घालता। आगोस्तीन त्या भुरग्या सोशी वेता आनी विचारता, तूं हें कितें करताय? तेन्ना हो सुपुल्लो भुरगो उद्गारता, ह्या शिपयेच्या आदारान ह्या सोमदिरांतलें सगलें उदक हांव ह्या होलान घालतां। आनी बाग्योंत आगोस्तीन हें आयकून तोटाक जाता आनी तो म्हणटा, येद्दो व्हडलो सोमदीर आनी ल्हानशी शिपी आनी होल, हें कशें जावं येत? दीस इज इम्पॉसिबल। त्या वेळार हो भुरगो उद्गारता, तूं सांगता तें सत, पूण म्हज्यान ह्या ल्हानशा शिपयेच्या आदारान ह्या सोमदिरांतलें सगलें उदक त्या होलान घालूंक जाय, पूण हो त्रित्वेचो गूट तुज्या गिन्यानान आटापूंक जावचो ना, कित्याक हो त्रित्वेचो गूट जावन आसा ह्या व्हड सोमदिरा पुरी आनी आमचें गिन्यान जावन आसा ह्या ल्हानशा होला पुरी। मोगाच्या इस्तानो, एक देव तेक जण हो जावन आसा आमच्या क्रिस्ती धर्माचो एक गूट घडये आमच्या मनान तो आटापूंक आवगड जायत। पूण बाग्यो जुवां पावलो दुसरो अशें म्हणटा, पवित्र त्रित्वी जावन आसा पवित्र कुटूंब, बाप आनी पूत हांच्या संबंदाचो पोत पवितात्मो जावन आसा मोगाची खुणां। एक देव ते एक जण, तांची वेगवेगळी कार्य, बाप रोचणार, पोत सोरवंडार आनी पवितात्मो गोठाय दिनार, क्रिएटर रिडीम एंड सेंटिफाय। मोगाच्या इस्तानो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा सुरवेस पूर एकलोच देव आनी ताच्या भायर आनीक देव आमकां आसूं येजो, आनी जो कोण हो आज्ञा पाडून जियेता तो आपल्याचेर आशिर्वाद मेळून घेता। दुसरें वाचप आमकां सांगता, पवित आत्म्या उद्देशी आमी देवाची भुरगीं जाता आनी शुभ वर्तमानांत जेजू बापाचो पूत आपल्या शिसांक म्हणटा, दोन कार्य दिता, वचून शुभ वर्तमान परकट करूंक आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक आपले शीस करूंक तांकां धाडटा। मोगाच्या इस्तानो, त्रित्वेचो आस्पाव आमच्या जिवितांत रेफरन्स आमच्या जिवितांत आसा काय? होय मोगाच्या बाबा भयणांनो, तीन वस्तूंनी
आमच्या मागण्या वरवीं जेन्ना आमी कसलेंय मागणें करता आमी सुरवात त्रित्वेच्या नांवान दिता आनी मागणें सोंपयता आसतना त्रित्वेक महिमा दिवन सोंपयता. दुसरे सुवातेर आमी कसले संस्कार वो साक्रामेंत घेता तेन्ना ते त्रित्वेच्या नांवान आमी घेता. आनी तिसरे सुवातेर आमी कसलें बेसांव घेता वो दुसऱ्यांक दिता जाल्यार जावं ते आमचे वडील जावं ते आमचे याज्ञीक त्रित्वेच्या नांवान आमकां बेसांव दिता. तर मोगाच्या इश्टांनो आयचो बाप कसो जिवितांत कितें उरुया. भाग्योन पावलो म्हणटा पवित्र त्रित्वी जावन आसा पवित्र कुटूंब. आमचो कुटूंब आमचो समाज आमी पवित्र करतली जाल्यार कितें करुया. दुसऱ्याचें दुसरेंपण ओळखून घेवन तांच्या आदाराक पावया. लेट अस ट्राय टू अंडरस्टँड दी अदरनस ऑफ दी अदर. आनी हें कशें करतलें. मनीस एक जुवो न्हय. मॅन इज नॉट एन आयलंड. मॅन इज अ सोशल बींग. मनीस मनशाक एकामेकाचो आदार आनी सहकाराची गरज. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो ह्या दिसांनी आमच्या समाजान आनी आख्ख्या संवसाराक ही महामारीक पिडा वाडत चडत आसा. असले परिस्थितींत एकामेकाची गरज ओळखून घेवंक फावो ते परी तांकां आदार आनी सहकार दिवंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागून घेवया. आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो भावार्त आमी उच्चारुया. सत मानता देवा सुर बुद्वेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणार आनी जेसू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सुभावलो अंकवार मरिताय जल्मलो पोंस पिला ता काल ताणें कोश सोंसले ताका कुरसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणांचें जिवीत आमीन. ह्या वेळार भावार्थान बरून आमच्यो गोरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित सुबेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताणें आपले पोरजेक देवाची खोरी बुजोवण आनी शिकवण दिवंक आनी जेजूच्यो आज्ञा सगळ्या पोरजांक शिकोवंक देवा लागीं मागुया. आमचो देश आनी गोंय राज चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी तशेंच सरकारान वावुरता जबाबदारी आसलोल्यांनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर येवजण्यो आनी वावर नितीन आनी सोतान पाळून देवा लागीं मागुया. आमच्या समुदायेन तशेंच फिरगोजीन आमचे मोदे मोगाचे एकवोटाचे आनी भावार्थाचे संबंद अदीक आनी अदीक गोट जावं आनी आमी समोरमताव तो भावार्थ पेल्याची दया काकूत करूंक आमी जेवूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मा
आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत आमी सगळ्यांनी देवाक मागण्या वरवीं लागीं रावूंक आनी आमच्या जिवीत पवित्र आत्म्याच्या बळान पवित्रपणाच्या मार्गार चलूंक देवा लागीं मागुया. ह्या वेळार ओकेपणान आमचे कोस संतोस आमची पिडा आमची भलायकी आमी बापाचे आदीन करुया. सुर्गीच्या बापा, आमी तुझ्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुझ्या पांयां सोशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. धना तयारीचे वेळार गायन घेवया C39 पेज नंबर 45. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र सुबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमची सेवेची देणी पवित्र कर आनी ताचे वरवीं आमी तुका सदांच ओपलोले बलिदान जावं निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं, तुमची सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्पोर. पूण तुमी एकूच देव आसतना एकूच जोण न्हय, बगर एकाच देव सैंबाचे ते एक जण. तुवें उगडापो करून दाखयलो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सत मानता आनी तुज्या पुताची तशेंच पवित्र आत्म्याची तशेंच अंतर नासलोली मोहिमा खालतेपणी वळखता. खोऱ्या आनी सासनीक देवा, एक एकल्या जणाचो विशेश गूण आनी तेकायचे एकूच सैम आनी संस्काराची मोहिमा वंदून तुका आमी पोरणी पाठ करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूता आनी सुर्गीच्या दोलबारा सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आनी संसार भरला तुझा वैभवान उंच स्वर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय उंच स्वर्गी तुका जोय जोय बापा खरोच पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तीच पुरी जेवण सातूच तांणी खाल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्या आनी सासणी कोरोराचें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत देवा रावतलें हे म्हज्या उगडासा करात बावार्थाचो घूट पुरगटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोमया संवसाराच्या सोरबंडारा आमची सोरबण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान ती आमच्या गोरच्याची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इसागोतीन मेलोल्या समेस्तां तुजे पोरसोलीत मुखामोड पडयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवा माई सांगाती भाग्योंचो जयतीचो पोती भाग्यंत आगोस्तीन भाग्यंत दवरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किरायस आयस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोले आम बक्षितां तशी आमची पातकां बुगस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवोस काय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा
जेजू क्रिस्ताचे नांव आमी बोरवां शान ओंतरेकता. तोर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्तांच्या सस्ना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमीन. सोमयाची शांती सनाकाळ तुमची सवी आसूं. तुमची सवी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका जतनान म्हाका भलायकी मेळटली. सोगली धडे दापुया. मोगाडा जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव ओमोडीक मास रोगतान म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांनी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलो रे पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सोशिल्लो कोड सोरूंक केदनाच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पुथ्वीदार देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाची परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्रात्म्यांक आमच्या त्रियेक देवाक भावार्थान पुर्णीपाठ करून ह्या संस्कारान आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक आनी ओदीक आमकां बूर आनी तुज्याच मोगान आमा समेस्तांक सोपुरनायेन एक कर. हे पुरी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी सोर्गार तुका रूप रूप पडोवंक सगल्या आमचे जिवीत भोव पवित्र तरित्वेची
निरंतरी दिनवासनी आनी वाखाणी जाव म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमीन सुरवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पुथ्वीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवितात्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमीन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बोर उपकार गायन घेवया E13 पेज नंबर 85 वाकाणी देवा बाप वाकाणी ताचा पुत वाकाणी पवित्रोत्म्या रोज नाराग मोहिमा